सगळ्या बोवातान सगळ्या विश्वासान सगळ्या काळजान आमी देवाक सोदता आनी देवाक सोदतल्यांक देव मेळटा. Book of Deuteronomy chapter 4 verse 29. But if you from this they will seek the Lord your God, and you will find him if you look for him with all your heart and with all your soul. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे सक्तीन देवाक सोदतात तांकां देव मेळटा. एक सक्तीन खऱ्या मनान आनी काळजान ताका सोदुया आनी सगळ्या भाग्यवंतां बरोबर ताका नमस्कार करुया. पाया तुझ्या पडून स्तुती तुझी गावो, पाया तुझ्या पडून स्तुती तुझी गावो. प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळूंक, प्रभू प्रभू म्हणून तुका आयल्या आमी मेळूंक. भुरगीं आमी ल्हान तशी भुरगीं आमी व्हड, भुरगीं आमी ल्हान तशी भुरगीं आमी व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड, प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड. पाया तुझ्या पडून आनी स्तुती तुजी गावून, पाया तुझ्या पडून आनी स्तुती तुजी गावून. प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळूंक, प्रभू प्रभू म्हणून आयल्या तुका मेळूंक. प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळूंक, प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळूंक. भुरगीं आमी ल्हान तशी भुरगीं आमी व्हड, भुरगीं आमी ल्हान तशी भुरगीं आमी व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड, प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड. भुरगीं आमी ल्हान तशी भुरगीं आमी व्हड, भुरगीं आमी ल्हान तशी भुरगीं आमी व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड, प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड, प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड, प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड, प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चड. भुरगीं आवय बापायचे वेगीन तशी आमी देवाचे वेगीन. भुरगीं आवय बापायची वेंग आनी ऊब अनुभवतात, खुशाल जातात. आमी देवाची ऊब देवाचो मोग
ताची काकूत अनुभवुया. आयज आनी सदां तुका वाकणटलो, तुका दिनवसतलो म्हजे देवा. आयज आनी सदां तुजे बेगीन रावून तुजी ऊब अनुभवून सदां काल तुका वाकणटलो म्हजे देवा. Jesus, tus mosorai. Jesus, tus makasai. Hallelujah, Jesus, tu mosorai. Jesus, tus makasai. Harkat tuka suti tuka harga tuka suti tuka Jesus tus mosodev Jesus tus mosoji. Hallelujah, Jesus tus mosodev Jesus tus mosoji. Tuka sepi tuka harga tuka sepi tuka. बातक्यां खातीर देव संवसारान आयला. म्हजे खातीर, म्हाका भेटचे खातीर, म्हाका बागेवन करचे खातीर, म्हज्या अस्कोतायांची चूत वचे खातीर जेजू मनीस जाला. देव मनीस जाला. ह्या वेळार आमचे सगळें पातक, आमचे अस्कताय, आमचें दळदीरपण, आमचें खोटेपण, आमचें मेळेपण, आमचो गोबर माती नेणारपण ताचे मुखार दवरुया. Doyal Deva kakludicha Bogus Bapa Mogacha Bapui Murno Advonaka Burgang Tuja Surnaka Ichisu Aukaklut Magtau Dituloy Mon Patietau Surmoja Patka Kondalta Hai
आयचंती सोगली साठा सगळे व्हडल्यान येशू हांव काकलूत मागता हांव काकलूत मागता दितोलय म्हूण दितोलय म्हणपात येता म्हणपात येता सोर मोशा पातका कोंतालता आयचंती सोगली साठा सगळी उभी रावया देवाचे उतर ध्यान आनी मोल लावून बारीकसाणीन आयकुया. सर्वेस्वोट तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं मिया. आपूण प्रमाणीक म्हूण सजमून आपणाकूच आनी आपणाचेरूच पात येताली आनी हेरांक लेखी नासली तसल्या कांय मनशांक ताणें अशी एक वपार सांगली. दोग मनीस एकलो फारिसीव आनी दुसरो दोन वसुंडार मागणें करूंक देव मंदिरांत चडून गेले. आनी तो फारिसीव नीट उबो रावून अशें आपल्या मनांत मागणें कोत्तालो, देवा हांव तुका दिन बसता कित्याक हांव हेरां मनशां सारको न्हय. ते चोर, नागवणे, अन्यायी, पोदवारी आनी त्या दोन वसुलदारा सारकोय हांव न्हय. सातोड्याक 2 पावटी हांव उपास करतां. म्हजे कडेन आसा तितल्याचो 10 वांटो फारीक करतां. तो 2 वसुलदार आपलो पयस उबो रावलो आनी आपल्या दोळ्यापर्यंत स्वर्गाक लावून ताका काळीज जायनासलें. पूण होडें बडोवन बडोवन तो म्हणटालो, देवा हांव एक पातकी म्हजी काकलूत कर. देवा हांव एक पातकी म्हजी काकलूत कर. हांव तुमकां सांगतां हो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा परतलो. पूण तो दुसरो देवाक मानूंक ना. कित्याक आपणाकूच ऊंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव ऊंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हाका जेन्ना जायते फावटी हांव नियाळ करता आसतना म्हज्या मनान हो प्रश्न येयलो आनी आयज दिसलें ह्या प्रश्नाक तुमचे मदें मातशें कितें वांटचें म्हूण. जायते फावटी आमचें जिवीत बदलना. जायते फावटी हांव म्हजें जिवीत बदलूंक सोदतां पूण बदलना. जायते कारणां आसात. जायते कारणां आसात. आनी जायते फावटी हांव कोण तो हांवूच नकळो असले ब्या घुसपाक गोंदळाक सांपडले हांव. पावणो हांव कोण तो जाणा जावंक म्हाका दिसता हांवें एक देवाची नदर मारूंक जाय नाल्यार हांवें म्हजी मारूंक जाय. पूण जायते फावटी आमची संवय कोणाचेर मारपाची? कोणाचेर? कोणाचेर? दुसऱ्यांचेर. जायते फावटी आमची नदर दुसऱ्यांचेर आनी दुसऱ्यांची नदर मारून आनी ती जालें कितें बरी न्हू. बरी जी मारता आमी चडशी कोणें बरें केलो उपरांत नदर मारता. केन्ना केन्ना नदर मारता? वायट नदर. म्हणटा बाबा न्हू जिवीत बदलना. कित्याक हांवें म्हजी नदर
दुसऱ्यांचेर मारल्या. हांवें म्हजी नदर जिवीत बदलतो जाल्यार म्हजेर मारूं जायी हांव कोण तो, ना जाल्यार म्हजो रोसणार कोण तो, हू इज माय गॉड, देव कोण तो. आनी जेन्ना आमी देवाचेर नदर मारिना आनी हांव म्हजेरूच नदर मारिना, आमी जिवीत बदलना. देखून आयज पयलो संदेश, पयलो मुद्दो, आमी एक एकट्यान आपणाची नदर मारची, आपणाची नदर मारची आनी आपूण कोण तो ओळखून घेवचो. हांव कोण तो हांवें ओळखून घेवचो. आनी हांव कोण तो ओळखून घेतलो उपरांत तुका कोण जावंक जाय, दीस इज सेकंड स्टेप. पयलो पावंडो हांव कोण तो ओळखून घेता, आनी दुसरो पावंडो मेरान हांव कोण कोण जावंक सोदतां. थोड्या दोळे पेंवन जाल्यात. हांव कोण तो पयलो ओळखून घेता आनी मागीर हांव कोण जावंक सोदतां हो पावंडो येता. हांव कोण तो ओळखून घेना जाल्यार दुसरो पावंडो हांव कोण जावंक सोदता तो पावंडो चडूंक तुका बळ मेळना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पण एक बेबदो कोणाची नदर मारता जाणा? एक बेबदो कोणाची नदर मारता? सोऱ्याचेरूच आनी बेबद्यांचेरूच. आनी ताची बगोर बगोर चिंतना कसली? सोऱ्याची, बेबद्याची, गादेची, पाटेची, ही ती. एक मेळो मनीस जिवीत जियेतलो मनीस कोणाची नदरू? हे सगळ्या मेळेपणाचेरूच. आनी अशी जिवीत बदलना. बेबद्याची जिवीत बदलपाक बेबद्यान बाबा हांव तो बेबदो, ते पिनाय तो पिना, आनी बगो तुळबाडी पाद्री पिनाय, माद्री पिनाय, ती चोय देवा गेली ती पिनाय, अशें बी म्हणलेलें हांवें आयकलां. म्हणून बेबद्यान हांव तो बेबदो अशें तर म्हणलें. हांव ती वायट वस्तुरी, हांव तो खोटो तो नेटो, हांव तो मेळो पाद्री आनी माद्री म्हणलोच जाल्यार दुसरो पावंडो सुरू जाता. कसलो? बागीणपणाचो, बदोळी हाडपाचो. पूण हांव दुसऱ्यांची नदर मारता आनी म्हजी नदर मारिना. म्हणून बाबणो हें देवाचें उतर म्हज्या मनान आयलें तें म्हणल्यार आतां आमी आयकलां लूक चॅप्टर 18 वर्स 9 to 14. आयकलां तुमी? आयकूंक गेलां, इल्लें तर गेलां, म्हाजें कितें कानाक गेलां, वो सगळें गेलें वाऱ्या वयल्यान. कितें आयकलां? म्हजी पुत बायबल उक्ती करात, घरा वचून वाचात. म्हाका जाय हें देवा उतर पावलोलें तुमच्या काळजां मनान, हें बी ओंपलोलें तुमी आयकतल्यांक. आनी ह्या चॅनला वरवीं देखून शालोम करपा ह्या चॅनला वरवीं हें देवा उतर खंय तर पावलोलें जाय. नवसुणें हाडटले जाल्यार. म्हणटूच आयज ह्या जेजू एक रायटीस आमी भाग्योन, आमी बरे मनीस, आमकां पातोक ना अशें म्हणपाची, अशें म्हणटले मनशाची एक वपार सांगता. आनी ते कोण? 2 जाण मनीस खंय गेले? खंय गेले? खंय गेले? खंय गेले? देव मंदिरान गेले. आमी देव मंदिरान कित्याक गेल्ले आसतले ते? तुमी कित्याक आयल्यात? थोडी दोळे बंद करून आयले. आवय आयज शुक्रार न्हू, आवय तूं गेल ना गो, ह्या दिसा गेल ना गो, आवय आवय ना. थोडी न्हिदो आयल्यात. कमॉन, आमी देव मंदिरान येता, देवान आमच्या हाताक धरून हाडल्या, बेकार पडल्या म्हण न्हू, सॉरी बेकार हा म्हण न्हू, देवान आमकां आपयल्यात मिरान, आपयलां तुका. तूं तर हे वेळार प्रेशर, डायबिटीस चडलोली दवरलेली खंय आसपाची? हॉस्पिटलान आसपाचें. देवान तुका आपयलां. कितें करूंक? कोणाक मागणें करूंक, देवाक मेळोवंक. म्हणजे हे 2 जाणां मनीस कितें करूंक गेले देव मंदिरान? मागणें करूंक. वी हॅव टू प्रे. देवाच्या घरान सदां सांगता हांव तरणाट्यांक बी, देवाच्या घरां येवन थोडे जायते तरणाटे बाबडे ते काळोखान आहात आनी आमचे तरणाटे न्हू मीस चालू आहा, देवा उतर आहा, ते दुसरे मागणें कोत्तात.
कसलें मागणें कुचू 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 आनी ते बायल जाले थोडे तरणाटे. तर तरणाटे बायलो इतल्यो बायलो सारक्यो पचपचीत बायलो की तेंची एक रावंड मारलो उपरांत म्हाका कळटा अरे हेंगे कितें चलतालें. एकूच रावंड मारून पळयता आतां ह्या वेळार कितलो लोक हांगासर आहा आनी कितलो लोक खंय घरा पावला. म्हणटरी हे दोग मनीस मागणें करूंक गेले, देव मंदिरांत चडून गेले. म्हळ्यार म्हाका दिसता बरें देव मंदीर वयर आसलें आसतलें. हरस आयली आनी इतलो वेळ पिड्यार केलो ताणें, जार जाले ते आनी ते गेले कितें करपाक, मागणें करपाक. मागणें करपाक म्हाका दिसना कोणी बेकार हाय म्हण येयल्यात चूक केली तुमी. चड टायमपास करया टायमपास करया ना, चूक केली. या आनी देवाचें उतर आयकया, देवाक मेळया, मागणें करया, आमचें सगळें ताका वस्कुताये ताका ओपून दिवया. हो आमचो हेतू जावंक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणून मागणें करूंक चडून गेले आनी कितें जालें, एक तो दोगांयनी मागणें केलें. एकट्यान मागणें केलें. कितें मागणें केलें? वर्स 10 18:10. Is there anywhere? Mike? Next, read loudly. दोग मनीस, एक मनीस Pharisees. Pharisees means he knows everything. ताका सगळी खबर आहा. आनी दुसरो कोण? दोन वसुलदार. हांव नको भोंगो ते बाबड्याचे दोन वसुलदार. ते कोण पळयतालो ना. एका मान आसलो, सन्मान आसलो आनी ताका कोण पळयनासलो. ताका तितली वळख बी नासली. कोण जाणा तांकां भायर उडयताले. फारिसेवांक एका दोन वसुलदार कोण पळयनासलो. आख्थू पाड पडयची शिराप घालताले. शिराप पडलेले, माल दिसां पडलेले, खटे माती गोबर खाय नकय असले मनीस हे अशें लोक चिंतालो. मागीर वर्स 11. आतां दोगांय गेले आनी मागणें सुरू केलें. पयलें मागणें कोणें सुरू केलें? कोणें? आयशो. वर्स 11 मागणें सुरू जालें. आतां मागणें सुरू करुया. कमॉन. कितें मागणें तें पळोवया. व्हडल्यान सगळीं बरोबर. वर्स 11. तो फारिजेव नीट उबो रावून. तो फारिजीव वांकडो जालो ना. कितें जालो? नीट उबो रावलो सारको. जाण तुमी जायत फावट सांगलें, वेन आय वॉज इन डुईंग हायर सेकंडरी आय लर्न वन पोयम इज कॉल्ड खणस. खणस म्हण एक पोयम, कोंकणी पोयम ती कविता. खणस म्हूण हेचो बरोवपी एकटो पाद्री, ताचें नांव लिनन देसाय. हाची एक पोयम कॉल्ड खणस. हांव नको आतां आहा जाल्यार. बट वेन आय वॉज डुईंग इन हायर सेकंडरी डेट टायम आय लर्न दीस खणस म्हूण एक पोयम. तेतून वो पाद्री फादर लिनन देसाय एक पोयमी बरयता. आनी तो म्हणटा दोन भाशेचीं कोणसां आसतात. कितले भाशेचीं? सांगात एकामेकाक सांगात कितले भाशेचीं. ह्या भुरग्याक कोणसां कांय खबर ना. कितले भाशेचीं? थोडे एक भाशे लोक पयला कोण जाणा. नेटाची तूं मारान पळय. दोन भाशेचीं कोणसां. आनी ही दोन भाशेचीं कोणसां केन्ना ताची अंतर कळटा? जेन्ना शेत लुवपा येयले उपरांत न्हू, पयलीं तेंचें अंतर कळना. शेत पिकपा येयलें, लुवपाचो वेळ जालो उपरांत ह्या दोन भाशेच्या कोणसांची अंतर कळटा. आतां दोन भाशेचीं कोणसां कितें तें? एक कोणसां उबी आसतात आनी एक कोणसां बागोवलीं आसतात. आतां ही दोन भाशे कितें? शेत एकू भाशेन रोयल्लें, पूण दोन भाशे कोणसां कित्याक? एनीवन? पाला व्हडलें सांग. कितें? उबी आहा ती कितें? पावरफूल. पॉल. उबी आहा ती कितें? पॉल. थोडी फादर ह्या शेताक कितलें भात जातलें हें सांगतात. त्या शेताची एक नदर मान. कित्याक जाणा ती कितलीं कोणसां कितें आहा ती? उबी आहा. ती उबी आहा ती सगळीं कोणसां कितें? पॉल. म्हणटरी हे सगळीं उबी आहा ती कोणसां उबी आहा. चड कोणसां उबी आहा जाल्यार चड भात जातलें. कितें जातलें? चड पॉल जातलें. आनी ही कोणसां तर बागोवलीं जाल्यार
फादर बरें भात जातलें. कित्याक ही कोणसां 2 भाशेचीं 1 भाशेचीं कोणसां उबीं आहा तीं ते सगळे पॉल आहा ते उबे आहा. उबे रावला हा खरी आपणाक ओडपण दाखोवपा रावले ते. आनी दुसरी आहा ती कोणसां कितें जालें तूं भागोवल्यार ती कोणसां बोल्लोली तातूंत गोठ आसा, तातूंत ग्रेन आहा, तातूंत तांदूळ आहा. पूण हो मनीस भागोवलो ओ कितें रावलो तो कितें पळय तूं वाचत ऑल टुगेदर वर्स 11. तो फारिजेव नीट उबो रावून नीट उबो रावलो दाखयता हें पॉल वो भात पॉल उबे आहा नीट. मागीर तो फारीजेव नीट उबो रावलो. मागीर आनी ताणें कितें सुरू केलें आपल्या मनांत मागणें करतालो. बरें मनान मागणें करप बरें. आय एम हॅप्पी. एक बांके मनशा कडेन बरी वस्त लागली. युअर मायंड, युअर हार्ट, युअर सोल वी हॅव टू सरेंडर टू गॉड. आमचें मन, काळीज, कूड, आत्मो कोणाक उबारून जावो. म्हाका ह्या मनशा कडल्यान एक बरें लागलें तो पॉल जावं. पूण तो आपलें मन कोणाक लायता देवाक लायलें. आतां मागणें कितें केलें ताणें पयली वस्त ताणें म्हणली हांव तुका. दुसरी वस्त ह्या मनशा कडल्यान बरी लागली म्हाका पयलें मागणें जावंक जाय देवाक दिनवासनी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. पडल्यान हालेलुया. हालेलुया. पयलें मागणें जावंक जाय ती दिनवासनी. हो मनीस जाणा, हो फारीज जाणा मागणें कशें करूंक जाय तें. पयलें मन आनी दुसरें कितें केलें ताणें दिनवासनीचें मागणें केलें. ऑलवेज प्रेज गॉड एवरी वेरेवर यू आर. फर्स्ट प्रेयर इज प्रेज गॉड. सेकेंड वन मागीर कितें केलें ताणें हांव तुका दिनवासता. आतां लेकून ताणें बरें मन हाडलें. आतां मुखार खंय येता तो कित्याक दिनवासता हांव कित्याक हांव हेरा मनशा सारको न्हय. हिंगासर दाखयलें आपलें पॉल. हिंगासर दाखयलें आपलें खोटेपण. हांव हेरा भाशेन न्हू पूण तें नदर कोणाची मारली दुसऱ्यांचेर हांगासर खालाक पडलो. ताणें म्हणलें हांव हेरा भाशेन न्हय. जावं रे देवान एक एकट्याक वेचीत भाशेन रचला. जाणा तुमी ह्या संवसारान एक मनीस म्हजे भाशेन ना आनी एक मनीस कोणा भाशेन ना तुजे भाशेन ना. काल खंय म्हाका कोण सांगतालो फादर आमी सांकवाळ गेल्लीं आनी सांकवाळे मीस काबार जाल्या उपरांत आमी तुका जाप केली आनी जाप केलो उपरांत लागली. ताणें म्हणलें हांव तुमचो फादर न्हू. तुमी ताका कित्याक जाप केली. ना फादर आमकां तूंच दिसलो आनी आमी ताका जाप केली. जावं साहेब म्हळें कोणाक तर जाप केली. फादर सारको तुजे भाशेन दिसता पूण हांव न्हू मुगो. तेणी सांगलें आपूण फादर नाताली न्हू म्हूण. तेणी सांगलें हांव पयलीं तूंच म्हूण ताका सगळीं वचून जाप केली फादर. रेच वोर्थ म्हजे भाशेन जाय तरान दिसूं येता, तुजे भाशेन जाय तरान दिसूं येता, पूण म्हजे भाशेन आनी तुजे भाशेन कोण ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हणटरी ह्या म्हजे भाशेन आनी तुजे भाशेन कोण ना. तेणी कितें म्हणलें सगळें आतां दुसऱ्याची नदर मारलें आनी कितें पयलें म्हणलें ताणें हेरा भाशेन न्हू बरें हेरा भाशेन न्हू बरें आय एम युनीक नो प्रॉब्लम. वॉट इज अ प्रॉब्लम नाव. हे दुसरें कितें चोर जाण मुगो तेण मुगो येशे मुगो तेशे मुगो येशे मरे आत तितून भोंग हे आमगे धाकटे भुरगे लोक उलोवपाक लागले मुगो. तांकां तूं सांग. आनी एक आमची गिटार क्लास आसली. एक सांगलें मातशें गिटार प्रॅक्टीस कर. हांव सकयल येत मागीर हे सगळे बायलां भाशेन लागले तेल काडून खबरेल. अरे चेडे हांव पयलीं जाणा लोक चेडवां काडटाय म्हण खबरेल आनी तेल चेडे रे मरे बाबा. पूण आतां हाणें स्टार्ट केलें पयलीं खबर करपाक कितें म्हणून हेर कितें दुसरें कोणू चोरांची नदर मारली.
चोरांची नदर मारली, चोरांची नदर मारून तूं शाव जाता, पातक्यांची नदर मारून तुजें पातक पयस वेता ना, दुसऱ्यांची होबऱ्यो केल्यो, दुसऱ्यांक हें तें उलयलें म्हूण तुजें पातक पयस वेता ना. नेवर लूक अदर्स. दुसऱ्यांची नदर मारनाका. आवय ते पियेना तूं, ते कोणा तूं, ते मोलपणां करना तूं, हे चोरिना तूं, तेणें अशें करूंक ना ना. पूण पयलीं ताची चोरांची ताणें खबर केली. दुसरी कितें म्हणलें, पयलीं चोरांची नदर मारली, मागीर आं अरे नागो फोटो बी आमगे बिजनेस. टू डुईंग इवल इज आ बिजनेस. आमगे न्हू जेतें जिरना, कोणाची होबरो कोन्ना जाल्यार आमगेर जिरपाक जिरोणेच्यो गुडयो कितें जेवया आनी सगळीं महिला मंडळ, श्री मंडळ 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 करुया आनी बरें आमगे जिरण करुया. दुसऱ्याची सगळें वायट. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. पूण सगळें वायट कोत. पयली नदर चोरांची मारली, दुसरी नदर सगळें वायट कोत्तेल्यांची मारली, तिसरी कोणाची मारली? आं कोणाची मारली? थर्ड, तिसरी नदर कोणाची मारली? पयलें चोरांचेर, मागीर आं दुसरी कोणाचेर? कमाल सचिन. आगो ओपन आ एग्जाम ती. आं नागोवणें, मागीर आनी पोदवारी अडल्ट्रस. सगळ्यांक बायलांक, सगळ्यांक चेडवांक, सगळ्यां बरोबर सगळे बांयचें उदक पिवपी पोदवाऱ्याची नदर मारली. इतल्यानू काबार जालें ना. आनी कितें उलयलें म्हण जाणा कोण जाणा. सगळ्या गांवच्या लोकांची नदर मारली आसतली, सगळ्या तोंडाची नदर मारली आसतली, सगळ्या बायलांची नदर मारली आसतली, सगळ्या पाद्री माद्रीची नदर मारली आसतली. आनी मागीर इतल्यान काबार जालें ना. कोण उरलो? सगळ्या गांवची नदर मारली, सगळ्या पातकांची नदर मारली, सगळ्या अस्कोत्यांची नदर मारली. आनी लास्टा उरलो कोण? सुद्दां तूं कोण उरलो? तो हे ते एकटो उरला. सगळ्यांची नदर मारून काबार जाली. आतां एकटो उरला. कोण? हूंय हा तोंड उचला. हूंय हा फाटल्यान आहा. कितें जालें फाटल्यान आतांचें? कितें म्हणलें ताणें? लास्ट निमणी सेंटेन्स कितें म्हणटा तो? आं आनी तेजे भाशेन हो कोण मागणें करूं येयलो नाय. आमी दोगांय येयल्ले मागणें करूंक, पूण हो तो फाटल्यान येयला. तेजे भाशेन बी हांव नो. ते सगळ्यांचेर नदर मारली, सगळ्यांचेर. होल ह्युमॅनिटी सगळ्यांचेर नदर मारली मिरान. पूण कितें केलें ना? कितें केलें ना? कामोन कितें केलें ना? कोणाचेर नदर मारली ना? आपणाची नदर मारली ना. आमी सगळ्यांची पातकां सांगली, आमी सगळ्यांची नदर मारली. आनी हांवें म्हजी नदर मारली ना, म्हजी नवसणी जायना. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जायते पावटी कुमसारा बसता. कुमसारा किसारलें सांगूंक जायना. सगळ्यांक कुमसार थोडे पाटी न्हू, थोड्यांक स्टॉप करचें पडटा. कम ऑन प्लीज स्टॉप इट. कम ऑन. थोडो वेळ आहा जाल्यार मातशें आयकोता. कित्याक जावं एक संदी मेळ्ळ्या तांकां एका पाद्री कडेन उलोवंक आनी तारलें सुटका मेळोवंक. पूण वेळ ना जाल्यार आय स्टॉप देम. तांकां सांगता पुरो बंद कर. कित्याक फादर? ना आगो बाये, तुवें सगळ्यांक कुमसार केलें, पूण तुगेलें केलें ना. सगळ्यांक कुमसार तुवें केलें आनी तुजें कुमसार तर तुवें करूंक ना. तुका कांय मेळ्ळें ना. पूण कितें करूंक जाय? हांवें सगळ्यांक कुशीन दवरूंक जाय आनी म्हजें कुमसार हांवें करूंक जाय. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तेन्ना बदलणी येवपाक, तेन्ना जिवीत नवसरपाक तुका कृपा मेळटा. तूं कोण तो ओळखूंक तुका कृपा मेळटा. पूण आमची सोय कितें जाता ह्या मनशा भाशेन? आमी सगळ्यांची पातकां सांगलीं, सगळ्यांक धुयलीं, धुय
सगळ्यांक सुकोंक आयली च्या चोयला बिकू पाटांक कितू हाड सुकोंक आयल्याय ती चोयला नोड्या वाडे कितू गायल्याय ती चोयला गोंयले आनी थिंगा गिरणी वाडे कितू सुकोंक आयल्याय ती सगळ्यांक सुकोंक आयली पण हांवें म्हाका दिलो ना आनी हें करून आमचें मागणें जायना मुखार या आमी मातशें मुखार या इतल्यान मागणें काबार तेची ना आतां तेची पदवी पळयात मुखार पळयात वर्स 12 सातोळ्या कितले बावडी उपास कोत्ता हें तांचें व्हडपण 2 पावटी कित्याक कोत्ताले ते थोडे पावटी अशें सांगतात 2 पावटी उपास करप म्हणल्यार हांव आनीक तुमच्यान व्हडलो आनी म्हजें मातशें कितें जाता उबो स्ट्रेट कळ्ळें हांव स्ट्रेट उरतां म्हणून ते 2 पावटी उपास कोत्ताले दाखोवपाक कोण सांगता मुंगळार आनी ब्रेस्तार तांचे 2 दीस उपास सकाळ फुडें लागताले खंय ते जायत फावट सांगलां हांवें सकाळ फुडें लागताले उपास कोत्ते दिसा खंय सकाळ उठ्ठाले कोण जाण दुसरे दिसा उठ्ठा जाल्यार सकाळ उठ्ठाले तोंडाक खंय काळे लायताले आनी ताचे आंगोस लांब आंगोस थोडी पाटी हांव म्हाका दिसता ते आमचे न्हू थोडी पाटी पळयता आय फील दॅट टू सी आनी थोड्या बरें करून चुपा वयता न्ही चेडवां बी न्हू थोडी पाटी बरी न्हेसताय आमगे थोडी चेडवां बी कोण 21st बर्थडे कोण काजरां बी आनी हांव तांकां सांगता आगो बाये आमगेली इगोज म्हाजी साफ करूंक जाय आसलोली तेंची न्हू ती फाटल्यान न्हू थोड्यांक 2 भाशेन ड्रेस पयले हांवें एक तांकां लुगोस उणें जाता आनी थोड्यांक म्हाजें चड जाता आनी ती मागीर सगळें चिकोल माती गोबर सगळें साफ करीत वयताय ती चयला तुमी कोणा चयलो नाय ते दिसा तेंगे लुगोट मातशें लांब जाता थोड्यां गेले आनी ती सगळें ओडीत वयताय सगळे आख्ख्या रस्त्या सान मारया आख्खो रस्तो नितळ करया ती भाशेन तेंचे आंगोस पूण तेंची ते गोडे ते लांब करीत वयताले सकाळ लागताले ते सांजे पर्यंत कित्याक बाजरांक वयताले पूण कांय हाडना आसलें वयताले दीसभर बासय मारताले फकत लोकांक दाखोवपाक आवयस हेणें उपास केला आवयस हो कितू भाग्यवन मनीस आवय हो कितू देवागे मनीस हें सगळें पोलकेपणांतलें लोकांक दाखोवप हें पोलकेपण उपास करून ताका कांय मेळ्ळें ना मागीर आनी कितें बरेंपण पळयात ताची कमा म्हजे जोडीचो धावो वांटो जोडीचो न्हू जेवणाचो खाणाचो सगळो धावो वांटो कोण उपास आहा तें पडलो ना कोणा हांवें चोलना नागयला हें पडलें ना पूण म्हजे सगळो धावो वांटो हांव बरो मुखार या वर्स 13 आतां एकट्यागे हो सगळो शो काबार जालो आनी आतां एका मनशाचें मागणें सुरू जाता कितें मागणें तें 13 वर्स 13 बरें आयकूं येयलें ना म्हाका व्हडल्यान 2 वसूलदार आपलो पयस उबो रावलो तेका लागून आमगे जायते तरणाट्यान थोडी बायलो मुखार येवपा सोदनात आतां पयस रावल्यार मागणें पावता ना पयस उबो रावलो कितें सांगू सोदता पयस राव कित्याक हो मनीस पयस रावलो एनीवन among you वो 2 वर्सां पयस कित्याक रावलो प्रेज लॉर्ड व्हडल्यान एक ताणेची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान आगुस्ता खातीर ताणें वळखून घेतलें हांव देवा मुखार लागीं रावपाक पुरतो न्हय आय एम नॉट वर्दी टू कम बिफोर द थ्रोन ऑफ ग्रेस एंड मर्सी देवा मुखार रावपाक देवाचें नांव घेवपाक देवाक पळोवपाक हांव पुरतो न्हय आय एम नॉट वर्दी तो शतपती सांगता सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 8 सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना कित्याक फावना एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो हांव एक पातकी बाबडो देवा मुखार वी आर नॉट वर्दी टू कम बिफोर द थ्रोन ऑफ ग्रेस एंड मर्सी
देवा मुखार आमी व्हरती न्हय. पूण तुका मुखायले बांकार तर बसूंक मेळना हें देवाचें तुका तुका देणें. देखून हांव फाटल्यान बसता ना असो उर्थ न्हय तिचो. पूण बाबा न्हू, गॉड इज होली, देव पवित्र. जायत पड हांव म्हणटा, हांव एक पाद्री कसो मागीर आमगे सांत दिसता आमचें हें आहा साखिसा नियरली 30 years 30 वर्सां ते इगोजीन तेणें वावर केला. आनी ते सांगता तूं कोडे म्हणटा आहा तें कोणा कडेन ना, तूं कोडे पदवी आहा ती कोणा कडेन ना, संवसारांत कोणा कडेन ना फादर. कितें गो तशें म्हणल्यार तेका बाबा व्हडली तेका न्ही थियोलॉजी फिलॉसॉफी कितें आहा देव जाणा. तें कितें सांगता जाणा, तूं स्वर्ग आनी संवसाराचे दोनयांक म्हणटा हे मेजाची ह्या आल्तराची हाडटा कोणा कडेन जाता, कोणा कडेन जाता. आनी तें म्हणटा आसतना तेका हांव सांगता, आगो ते स्वर्ग आनी संवसार दोनयांक हांव ह्या मेजाचेर हाडटा, ताका म्हज्या हातान धरता, हांव पवित्र म्हणून ना ना ना. तें एक म्हाका देणें, यादनीक पोवन म्हळ्यार देवाचें एक देणें. एक काळजान आमी जेजू घेता जाल्यार आमी भाग्यवन म्हूण ना, सॉरी ना. हें आमकां देवाचें देणें. गॉड इज होली, देव पवित्र. देव पवित्र सांगात, देव पवित्र म्हूण देव पवित्र. जेन्ना पयले पावटी बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 verse 4 सुटकेच्या पुस्तकांत पयले फावटीक मोजेसाक देव जिलकुटान अशें एक जिलकूट वेन आय गॉन टू इस्रायल ते दाखयताले कशें जिलकूट तें सिनाय दोंगरार थंय हांव गेलो न्हू आनी म्हाका तें पळोवंक जाय आसलें. वॉट कायंड ऑफ ट्री इट इज, कशें झाड तें, वीच इज अ मोरलेस प्लेस. परत दोंगर तो मावथ सायन म्हणटा थंयसर तो ते दोंगरार ते दाखयतात. म्हणटरी हें झाड ते झाडाक उजो पेट्टालो पूण झाड कितें जायनासलें, लासून आसलें. बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 verse 4 उक्ती करून पळयात. देव सांगता, कितें सांगता मोजेसाक, सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 3 verse 4. मेवला सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 3 verse 4. कितें करूं नाका. मोजेस ते पळोवंक लागीं सरता तो सर्वेस पोरान पळयलो आनी जिलकुटा मदें रावून म्हणलें, मोइजेस मोइजेस. मोइजेसान जाप दिली, हो पळय आसा. देवान ताका म्हणलें, हांगा लागीं सरो नाकाय. हो तो पवित्र जागो, कितें करूं नाका, कितें सर नाका, लागीं सर नाका. देखून हो पातकी मनीस हो दोन उसळणार जाण आसलो, आपूण कोण तो आनीक देव कोण तो. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. तो फार्जी नको आसलो. कितें नको आसलो तो, कितें नको आसलो, आपूण कोण तो आनीक आनीक देव कोण तो नको आसलो. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पातकी मनीस आपणाचेर नदर मारतालो. मुखार मेळटले पातकी मनीस आपणाचेर नदर मारतालो. देखून तो जाण आसलो आपूण आपूण कोण तो. आनी पातकी मनीस आपणाचेर नदर मारले उपरांत तो ताची नदर कोणाचेर वेता, देवाचेर वेता. आनी तो स्वर्गार पळयना. पळय मुखार कंटिन्यू कर, कंटिन्यू कर. verse 13. तो दोन वसूलदार आपलो पयस उबो रावलो. दोळे पोरयान स्वर्गा लावंक ताका काळी जायना जालें. दोळे लेगून बंद करून आपले भितर रडटालो, मिया कुल्पा, लॉर्ड हॅव मर्सी ऑन मी. ते कुड्डे ते कोडकार जेजू फाटल्यान बोवाळ मारी वेता. कितें म्हणून, कितें म्हणून बोवाळ मारता ते, जेजू दाविदाच्या पुता आमची आमची काकलूत कर. आनी व्हडलें बडयतात ते तांकां ते आनी बाथरूम सांगता, एश बाथरूम शट अप एंड गेट आउट. कितें बोवाळ मारता तूं हिंगा, होग राव होग राव. तुरे आसून तो होगो
रावना आनी कितें कोत्ता व्हडल्यान बोवाळ मारता. जेन्ना मागणें कोत्ता आसतना थोडी वेळ काळजां मनांत मागणें करूंक जाय आनी जेन्ना व्हडल्यान देवाक वाखाणूंक जाय तेन्ना व्हडल्यान देवाक वाखाण जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हणून व्हडल्यान देवाक उलो करता. गॉड हॅव मर्सी ऑन मी, आय एम अ सिनर. देवा म्हजी कितें कर, म्हजी कितें कर, काकलूत कर. आपलें हड्डें बडयता तो. हांव तो पातकी, हांव तो घातकी, हांव तो चोर, हांव तो पदवारी, हांव तो खोटो, हांव ती माती, हांव ती गोबर, सगळें म्हणलें ताणें. पूण ताणें कितें म्हणलें, त्या फारिसेवान कितें म्हणलें, हांव म्हणलें सगळे लोक आनी हो तो फाटल्यान आहा तोय ते आसलो मागणें करून येयलो तोय बी तेसलोच. पण हाणें सगळें आपूण मानून घेतलें. बाबा न्हू, जिवीत तर बदलतलो जाल्यार आमी दुसऱ्यांचेर नदर न्हय. कोणाचेर नदर, कोणाचेर नदर, आपणाचेर. आनी आपणाचेर नदर मारता. आपुणूच देवा मुखार पातकी म्हूण ओळखून घेता. आपुणूच देवा मुखार खालती जाता. तांकां देव केन्ना खाला उडोवचो ना. प्लीज, केन्ना उडोवचो ना, केन्ना उडयना. तांकां देव वयर काडटा. तांकां देव वयर काडल्यान काडटा आनी काडटलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. खंयचो टॉर्नाडो जावं, खंयचो बापूय जावं, खंयचो घोराबो जावं, तांकां देव केन्नाच खाला दवरचो ना. ते कुटुंब, ते कूळ, ते मनीसपण वयर काडटा. देखून जशें आमकां मेळटा खालत्यांक देव वयर काडटा. बूक ऑफ साम 10 वर्स 17. स्तोत्रांचें पुस्तक कितें म्हणटा तें बरें आयकात. सगळीं उक्ती करात. 10 verse 17. 10 verse 17. सर्वेस्परा, गरिबांचे मागणे तुज्या कानांत पडटास. तांच्या काळजांक तूं धीर दिताय, तांकां तूं कान दिताय. सर्वेस्परा, गरिबांचे मागणे तुज्या कानार पडटाच. रोगडास हाणें वगत केलो ना. खालत्यांचे, गरिबांचे, पातकेंचे मागणे सर्वेस्पराच्या कानार पडटा. आनी देव वेळ करिना. देव वेळ करिना. आनी म्हणटात हांगासर तुज्या काळजाक, तांच्या काळजाक तूं धीर दिताय, तांकां तूं कान दिताय. पुढे गरिबाचें, पातकेंचें मागणें देव आयकता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी ते कानार पडटा म्हूण देवा उतर फुडें सांगता. कंटिन्यू करात. कारण अनाथांचे आनी जुलूम भोगतल्यांचे हूक तूं न्यायनितीन करून सांबाळटाय. असो धर्तरे वेलो मनीस आपल्या पेल्याक आनी मेकटावंक सोंसो ना. ओके. बट then we go again, Luke chapter 18 verse 14 आनी पावटी. त्या 13 पडे आहा. त्या पातक्या काकूत मेळ्ळी. जिवीत बोस नवसुरपाक कुरपा मेळ्ळी. मागणें देवा मुखार पावलें. वर्स 14 स्टार्ट कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा परतलो. तो मागणें करूंक आयलो, देवाक आर्गां दिवंक आयिल्लो, खोटेपण सोडूंक आयिल्लो. ताका कुरपा मेळ्ळी आनी देवाक मानवलो जावन तो कितें जालो, परतलो. मागीर पूण तो दुसरो देवाक मानवलो दुसरो मानवंक ना. कित्याक मानवंक ना तो? कित्याक आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव काला उडयतलो. आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव सगळें व्हडल्यान आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव खाला उडयतलो. म्हणटरी बाबा न्हू, तूं जिविताची नवसणी करूंक सोदताय, लोकांची नदर माननाका, केन्ना माननाका.
तुज्या अस्कोतायेंक तूं ते सुटावे करूंक सोदताय दुसऱ्याची नदर मारनाका, तुजेर मार. कोणाची मार? तुजेर मार. पूण बाबा न्हू, जाय ते भाग्यवन आसात पयस बीन. जायत पळय हांव सांगता, कुमसार बी जायात. म्हाका कितें जाय, हांवें कितें केलें कोणाकू? हांवें कांय केलें ना. जायते असले भाग्यवन मनीस मेळ्ळ्यात. हांवें कांय केलें ना. हांवें कांय केलें ना. लोकान म्हाका केलां. बायलेंश केलां, तेण टेस्ट केलां, तेण टेस्ट केलां, तेण टेस्ट केलां. हांवें कोणाक कांय केलें ना. हे मनीस कोणाची नदर मारतात? आपणाचेर वा दुसऱ्यांचेर? दुसऱ्यांचेर. म्हणटा बाबा न्हू, दुसऱ्यांची नदर मारून तूं कांय मेळना एवढी आसतलो. आनी तूं भाग्यवन जायना. भाग्यवन जायना. हे वेळार म्हाका 2 सांताचो उडको आसता. दोगूय बाबडे सादे पाद्री. एक पाद्री तो म्हळ्यार विन्सेंट डे पॉल. कोण? कोण? विन्सेंट डे पॉल. विन्सेंट डे पॉल हो न्हू सुमनाक एक पावटी तरी कुमसार जावपाक ट्राय करता. आनी तो म्हणटा, हांव पातकी. म्हजितलो व्हडलो पातकी ह्या संवसारान कोण? कोण ना. देखून तो सोमनाक एक पावटी तरी कुमसार जाता. इतलेंच दाखोवंक हांव म्हजितलो व्हडलो पातकी ह्या संवसारान कोण ना. आनी ह्या ताणें ओळखून घेतलें आपूण कोण तो. आनी असो हो विन्सेंट डे पॉल सान पावल जावंक पावलो. तेजी नांवान संस्था ती सेंट विन्सेंट डे पॉल. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी एक पाद्री, ताचें नांव फ्रांसीस दे आसिसी. कोण? कोण? फ्रांसीस दे आसिसी. फ्रांसीस दे आसिसी होय बी दिसाक एक पावटी कुमसार. कितले पावटी? कुमसार जावप म्हळ्यार कितें करप? म्हजेरूच नदर मारप. कुमसार जावप म्हळ्यार लोकांचेर न्हू. हो दिसाक एक पावटी फ्रांसीस आसिसी कुमसार जातालो. आनी हो दिसाक एक पावटी कुमसार जावन तो जिवीत फुडें वता आसतना तो अशें म्हणटा, देवा मुखार हांव कांयच न्हू. गॉड्स होलिनेस and God's glory is much more and more and more. हांव दिसाक एक पावटी कुमसार जाता दाखोवंक हांव तुजे मुखार कोण न्हू. हांव धूल आनीक माती. पूण तूं तो पवित्र देव. हो देव पवित्र म्हूण जितलो हांव देवाक वळखून घेता, हांव कोण तो वळखून घेता. हांव एक धूल आनी माती, हांव गोबर, हांव एक अस्कोत, हांव एक पोतवारी, हांव एक खोटो, कितें म्हणटा तो म्हूण हांव वळखून घेता. आनी तूं पवित्र देव म्हूण वळखून घेता. आनी ताका लागून वय बी फ्रांसीस दे आसिसी सांत जावं पावलो. सेंट फ्रांसीस दे आसिसी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 बाबू आयचो संदेश इतलोच. पयलें जिवीत बदलूंक सोदताय जाल्यार कोणाची नदर? म्हजेर. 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 देवाक मेळूंक सोदताय, देवाची कृपा सोदूंक सोदताय, देवाची नदर लाय. देवाची नदर लाय. आनी जो पर्यंत आमची नदर आमचेर उरना तो पर्यंत आमी जिवीत बदलूंक पावना. पूण बगोर बगोर आमची नदर कोणाचेर? आमची नदर संवसारान हेचेर. बेबदो आहा तो बेबद्यांचेर मारता, पातकी आहा तो पातकेचेर मारता, खोटो आहा तो खोटेपणाक मारता. आनी जिवीत बदलपाक कृपा मेळना. आनी जो पर्यंत तूं कोण तो मानून घेना तो पर्यंत तूं वळखना तूं कोण तो. आनी दुसरो स्टेप हांवें सांगलो, तूं कोण जावंक सोदताय तें तुका जावपाक मेळना. हे विन्सेंट पॉलान हांव पातकी, म्हजेतलो व्हडलो पातकी कोण ना म्हूण कितें केलें? वळखून घेतलें. देखून ताका दुसरो पावडो मेळ्ळो. तो कसलो?
बागेवनपणाचो देखून तो कोण जालो बागेवन विन्सेंट डे पॉल, सेंट विन्सेंट डे पॉल. ह्या फ्रांसीस आसिसीन वळखून घेतलें हांव कोण तो. देवा मुखार दिसाक एक पावटी कुमसार जाता कित्याक देवा मुखार म्हजें पवित्रपण, माय होलिनेस अँड माय ग्लोरी इज नथींग बिफोर द थ्रोन ऑफ गॉड्स मर्सी. देवा मुखार कांयच न्हू हें ताणें वळखून घेतलें आनी दिसाक एक पावटी कुमसार जावंक तो वावुरलो. आनी असो होय बी मनीस फ्रांसीस आसिसी सेंट फ्रांसीस आसिसी जावंक पावलो. देखून बाबणू आमची ल्हानशी नदर सदांच लोकांची मातचें न्हू, लोकांची मातचें न्हू. म्हजे जिवितांत कितें चुकलां तें पळय. आनी हांगासर आमी तर आमची नदर दुसऱ्यांची मारता, आमी कोणाक फटयना, कोणाक फटयना. हांव कोणाक फटयता, म्हाकाच फटयता, हांव म्हाकाच फटयता. वेन आय लूक इन अदर्स लायफ, दुसऱ्याचे तेंचे घरान आनी हेंचे आनी तेंचे आनी तेंचे, आनी हांव म्हाकाच फटयता, हांव म्हाकाच हें कोणाचे वाटेर घालता. ताका लागून आमची कोंकणी भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, माजर खूंय दूद पियेता. कोण दूद पियेता, कोण दूद पियेता नेश, कोण दूद पियेता, माजर कॅट. आतां माजरांक बरोबर जेवण पडटा, आदले काळा वयली म्हणणी ती. माजर खूंय दूद पियेता आनी दूद पियेता आसतना दोळे कितें कोत्ता, कितें कोत्ता, बंद कोत्ता. बरें आहा, तूं दोळे बंद कर, दूद पियेता न्हू तूं, दोळे बंद कर, वो दोळे कितें दवरून दूद पिये. माजर खूंय दूद पियेता आनी दोळे बंद करता. कितें बंद करता, आनी आपल्या मनान म्हणटा, कितें म्हणटा, म्हाका कोण पळयना. हांवें जेन्ना हांव दुसऱ्यांचेर नदर मारता तेन्ना हांव म्हजे दोळे बंद करता आनी म्हज्या मनान पळयता, म्हणटा म्हाका कोण पळयना, पूण सगळो लोक तुका पळयता. आनी हांव म्हाकाच कितें करता, फटयता. दुसरी आनीक म्हणणी आसा, हांव आसता दुसऱ्याच्या बेसाक आनीक हांव आसता वो हांव नदर मारता दुसऱ्यांचेर, आपूण आसता दुसऱ्याच्या बेसाक आनी देश आसता म्हज्या बेसाक. पूण हांव दुसऱ्यांचेर नदर मारपी सोय. पूण बाबा न्हू, ह्या दोन वस्तूंनी आपणाक फटयलो ना, पूण ते फारिसेवान आपणाक फटयलो आनी ते फारिसेवाक कांय मेळ्ळें ना. अशें म्हजें जिवीत काय एक ल्हानशी नदर ह्या वेळार पवित्र संस्काराचेर मारुया. आनी घडटा ते वेळा दिमी घालुया. आनी आमचे दोनी दोळे बंद करुया. हे वेळार आमची नदर खासा मनांतली भावार्थाची समेची दवरुया. युगार पवित्रात्म्या तुका आमचे मोदे, तुझे शक्ती नाम कांबूर राव तूं आमचे सोबे. युगार पवित्रात्म्या तुका आमचे मोदे,
तुझे शक्ती नाम काबूर राव तू आमचे सोबे तू एक जीवे उदक सासनाक भावती जर भुजवंडार आनी भूत दिनार सगले तूं चलय येवकार पवित्रात्म्यान तुका आमचे मोती तुझे शक्ती नाम काबूर राव तू आमचे सोबे येवकार पवित्रात्म्यान तुका आमचे मोती तुझे शक्ती नाम काबूर राव तू आमचे सोबे अख्खे मनीस गोल्डोनेच्या पांयशी दवरुया. पावसाय फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री समाजसेवक तरेकवार पिडेक सांपडलेल्यांक भारान चेपलोल्यांक जिविताची नोसणी करूंक भुरगे तरणाटे सोऱ्याची वायटाची काळोखाची झगडीं झुजां मारामारी हाची जैत व्हरूंक आशिर्वाद मागुया. कातीची हाडांची नाकाची किडणीची काळजाची फातरांची तरेकवार पिडेन कोसळल्या खातीर मागुया. एटलिस्ट कोण एक तरी श्रेश्ठा खातीर माग, एक कुटुंबा खातीर माग. तू मोसो आसरो, तू मोसो राखुंडार, तू मोसो मोगाळी, तू मोसो देव. सगळ्या कासाता तू गार्गान दिता, सगळ्या जिविता तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळे सोंपे तुझी सेवा करता. हांगा आवासा, हांगा आवासा सोमिया, हांगा आवासा सोमिया, हांगा आवासा सोमिया, हांगा आवासा, हांगा आवासा सोमिया, हांगा आवासा सोमिया, हांगा आवासा सोमिया, हांगा